हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, येवकार तुमकां सगळ्यांक. आयज मरे मायकल लोबोचो मरे हांवें एक व्हिडियो पळयलो रे. काल आमच्या कालांगूट मरे जे काल CMानी तो येयला मिटींग आसली थंयसर. तो कितें उलयता जाणां मरे मायकल लोबो, आमचे टॅक्सीकार भाव सगळे त्रासान पडलेले आहा म्हणटालो. कितें ते आमच्या सरकारान म्हणटा, BJP सरकारान म्हणटा तो मोहीन कुजिनो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, ते आमकां मिटर घालूंक लागलो. मिटर घालता घालता 13,000 पडटा हो तो उलयलो. मागीर ते रिन्यू करचे पडटा, तेजे 4,500 भरचे पडटा. मागीर ते स्पीड गव्हर्नराचे जाले, मागीर आतां नंबर प्लेटी जाले. तेच्या उपरांत आनी कसले कितें तरी घालूंक जाय म्हणजे तेका कितले 1,000 रुपया भरूंक जाय. हे पयशे भरून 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 म्हणटा आमचे खंय टॅक्सीकार खंय भाव त्रासान पडल्या म्हणटा. सारकें तुजें त्रासान पडल्या खूब बाबडे. कोणी बाबडे रीण काडून कितें करून आपलो धंदो उबो केलो. तुमच्या सरकारान आमकां कांय फायदो ना. हो सरकार आमकां सगळे पिवन घालता, कपडे काय पीठ आहा तशें पिवन घातले आमकां. दुसरी खबर, आयज मरे 5-6 वर्सां काय 7 वर्सां जालीं जेन्ना बाप्पा आनी इंडियन लिडर आमचे सगळे मायकल लोबो आनी श्रीपाद नायक आहलो तेन्ना बाप्पान तांकां कितें सांगलें, बाबा ही टॅक्सी गोवा मायल्स येयल्या, ते मिटर घालूंक लायल्या. तेन्ना हेचेर कितें उलयतले काय अशें तेणी सांगलें बाप्पान. जेन्ना मायकल लोबो फुडें येयलो आनी सांगूंक लागलो कितें, आपूण ही गोवा मायल टॅक्सी बंद करता म्हणून. तेज्या उपरांत ती आजून पासून तेची टॅक्सी ती बंद जावंक ना. कालांगूट आनी कांदोळी सगळे गोवा मायल रावता हांगा आनी सगळीं भाडी घेवन वयता. तुमकां फकाणां दिसता जाल्यार तुमी येवन पळयात, रातच्या दिसाच्या सगळे कितें. आनी कावकान थंय रावता, थंय लायट बायट कांय ना कालांगूट पेट्रोल पंपा कडेन. आनी हांव सदांच पळयता थंयसर आनी कांदोळेक पळयता. हांकां मरे उलोवन उलोवन थकलो हांव आनी व्हिडियो काडटालोय म्हाका थकयलें हेंच्यांनी. कांय फायदो ना. हांव एकूच मोहीन कुजिनोक विचारूंक सोदता, मोहीन कुजिनोक, हे इतले तूं टॅक्सीकारांक हॅरेसमेंट करता न्हू, तो कित्याक लागून करता हें कळपाक जाय आमच्या गोंयकारांक. कित्याक लागून त्रास करताय तुमी कित्याक रे. आमचो एक धंदो टॅक्सीकाराचो तुमी पिड्यार करूंक सोदताय. आतां तुमी रेंटे काराची तुमी पावले, तुमी दिला परमीट एअरपोर्टून गॅस्टांक गाडयो दिवं येता म्हणून, आनी आतां तुमी कायदो केला थंय दिवपाचें ना म्हणून. मायकल लोबो, तूं आतां खरेंच म्हणटाय तूं आतां टॅक्सीचो धंदो भायल्या लोकांक दिवचो ना आनी तेंचो बंद करतलो म्हणटा जाल्यार एक मरे एफिडेविट कर, नोटरी कर आनी हेजेर बरय आपूण फुडें चल्ला सांग. आनी हे टॅक्सी ड्रायव्हर आहा आमच्या गोंयकार भाव आनी हो भायल्या लोकांक धंदो दिना आनी गोवा मायल बंद करता जाल्यार तूं एक एफिडेविट करून हे बरोवन दी आनी सगळ्यांक एकट्या कॉपी दी. तेन्नाच कळटलें तूं बाबा खरेंच उलयता टॅक्सीचे धंदो बंद करता जाल्यार. पावूंक जाय न्हू आमकां. अरे आमी आतां थंय वयता मरे, आमची गाडयो घरा आहा मरे. पळया मरे येता येता ते गोवा मायल टॅक्सी भाडें घेवन जाल्ले. आं दिसता तुका काय तूं इलेक्शनाक लागून तूं आतां उलोवंक सोदताय. तूं आनी आतां केदार नायक फुडें इलेक्शन लागीं आहा न्हू, तेका लागून उलोवंक सोदताय. तुमकां एक तो सालिगांवचो एक रस्तो जायना मरे. आजून सालिगांवचो रस्तो तुमी केला आनी आतां टॅक्सीकाराची प्रॉब्लम सॉल्व करूंक येयल्या म्हणटा तुमी. जातलें म्हणटाय तूं. तुमकां दिसता रे गोंयकारांक सावथाक नॉर्थाक हें जातलें काय. अरे कितले मिटिंगे घेतले मरे, एकूय एक आमचे हें जायना मरे, प्रॉब्लम सॉल्व जायना मरे. काय समजना ना तुमचे कित्याक लागून तुमी आतां उलयता ते कित्याक रे. आतां तुमकां आमी कितें कितें घालूंक ना. मिटर घातलो, स्पीड गव्हर्नर घातलो आनी कितें घातलें, आतां नंबर प्लेटीचेर येयले. अशें करून आमकां हो मोहीन कुजिनो आमकां काबार करूंक सोदता कितें. आनी मागीर म्हणटा कितें तुमी, आमी टॅक्सीकार कितें कितें उलयता म्हणटा नाका जाल्ले. तुमी आतां जाल्यार नाका जाल्ले ते वायट धंदे करून आमकां घालता फोंडान हय. आनी BJP सरकार म्हणटा मरे तुमी, सगळें मेळटा म्हणटा मरे. एक सरकाराचें आमकां कांयच मेळना. वयल्यान तुमी आमकां रीण आहा हें जाणा. मायकल, आनी तुका एक सांगूंक सोदता जाणा हांव, तूं खरेंच तर सिरियस आहाय ह्या आमच्या गोंयकाराच्या टॅक्सीक लागून धंदो पिड्यार जाला म्हणून तूं आतां सांबाळूंक सोदताय, म्हणजे धंदो आमकां दिवंक सोदता. तूं एक काम कर रे, आमची आतां कांदोळी पंचायत आहा न्हू, प्लेस स्टँडानीच आहा न्हू, ताका जायती वाटी सांगलें हांवें गोवा मायल्साक, आमचे ग्रामसभा तेन्ना उलयला.
आनी ताका सांगून तेणी आयकलें बरें तूं एक काम कर मरे ते सरपंचाक सांग प्लेस फ्रेंडांनी सांग हे हांगा आतां कोण ते गोवा मायज रावता न्हू ते म्हाज्या हातीन दी हांव पळयता न्हू ते हांव पळयता न्हू धांवडपाचें आनी कितें हांव करपाचें तें आनी कशें फोन करता पळय फाल्यां सकाळी हांव जर फुडें सरलो जाल्यार म्हाका त्रासान घालना काय हें बी सांगता तुका हांव तशेंच मरे कानागोडी कर तूं जोजफ शेखराक सांग ते गोवा मायल सगळे ते पेट्रोल पंपा कडेन रावता न्हू म्हापसाच्या रोडार आनी तूं खरेंच तर म्हाका सारकें इंट्रस्ट घेता जाल्यार तांकां मातसो हेल्प कर कालांगूरकारांक आनी वडफळकारांक नागेकारांक सगळ्यांक हेल्प कर तेन्नाच तुका हांव म्हणटलो कितें बाबा मायकल लोबोन हें बरें केल्यार तुका मरे सॅल्यूट मारतलो हांव देवाच्यान हें जर काम करशी न्हू तूं तुका मरे सॅल्यूट मारतलो तुका पांयां पडटलो तुज्या सकयल तुज्या पांया कडेन पांयां पडटलो हांव हें जर करता जाल्यार तूं हय बेश्टें सांगूना काय अरे तुवें कितें कितें सांगूना रे तुवें जेन्ना पणजे आझाद मैदानार ते आपूण म्हणलो ते मिटर आनी बिटर सगळे बंद करता म्हणून ते डोळेकारार वांकड्या सोणाच्यान आमकां फोंडान घातले हे रे मागीर येता वयर घुलीनो फोंडान घालून करता तांकां थंयसर पयशे दिवंक मेळना बायलांक म्हूण तो आमचे पयशे काडटा हे रे आनी हिंदू म्हणटा हिंदू म्हणटा मरे आनी गोंयकारांक फुलयता पापड गोंय कितें रे गोंयकारांक हिंदू फुलयता रे जालें आनी तुवें आतां श्रीपाद नायकाच्या फुड्यान सारकें सांगलें सीएमाचें सांगलें आमी बाबा हे टॅक्सीकाराचे बरोबर धोर करया म्हणून युनियनान घेवन मातशें जाता जाल्यार कर तेन्नाच तुका हांव वालो दितलो बाबा मायकल लोबो खरेंच इंट्रस्टींग आहा आनी आमच्या ह्या नॉर्थाच्या सावथाच्या टॅक्सीकारांक हेल्प करतलो म्हणून हेंच तुका हांव सांगूंक सोदता आनी कांय ना